हो नेवा माकोड कोण आमचे आदिवासीचे दुर्भाग्य कितें हे पळय 4 माकड आसा न्ही ते सध्या थंय आसा त्यांच्या बरोबर आमचे एक कुट्टो एक बेरो एक कितें रे तो मोनो आनी चौथो पळय आसा न्ही तो लोंगडो म्हणून ते आज पसून आमच्या फुडें हांगा पावले ना. हो चौथा म्हणटा तो अलिबाबा म्हणटा पळय तो अलिबाबा काय करतो तो हांव म्हणटा हय अशेंच म्हणटा अलिबाबा म्हणना आनी कसलो बाबा म्हण पूण हे आतां बाबा बाई कोण हो ते म्हणपाच्या लायकीचे उरले ना तांकां फक्त आतां नांवान उलो मारपाचो. 63 फकत तुमकां लागले दुसऱ्यांक लागूंक ना पणजेन तुमी कितें पळयता? आमी कितें वचनासतना महायुद्ध करनासतना रावली करून दाखयले मरे ताणी गांधी जयंती थंय केली आमी हांगा करून गांधी पुतळ्याकडे करून दाखयले मरे आमी आख्या बायलांनी थंय करून दाखयले मरे इल्लाच मरे तांकां कितें गांधी तांचो आज जेणे पळय ते कितें केलां न्ही ते 163 बी लायला पळय गांधी तांचो ना गांधी आमचो मरे गांधी आनी गांधीच्या मनीस तुमी चोरून व्हरून हे करता मरे कितें गांधी आनी कितें आनी दुसरें तो पळय सांगता कोण तो आतां गेलो हो दमळो रोहन खंवटो कितें तो सांगता कितें तो ही जागा पळय आसा ती इन्फ्लुअन्स ऑफ झोना पडना म्हणून आमच्या तोंड आनी उक्ती करनाका म्हणून सांगता का सीएम गेले कितें कितें पळय खंय खंय कित्याक पडटा न्ही आमी सगळे जाणा पूण तोंड बंद करुना हो दमळो कित्याक लागून थंय ती गोडाची धेप पळय आसा न्ही त्या धेपे लागून हो हे उलयता आनी दुसरें हो आज बीजेपी आसा फाल्यां आनी खंय उडी मारतलो परत मंत्री जावन येतलो आनी ती धेप खावपाक सोदता म्हणून हे तो ते इन्फ्लुअन्स ऑफ झोना पडना म्हणून सांगता. म्हणजे तेका कारण आहा म्हणटा तुमी? हय तो हांगचो थंय थंयचो तळ्यान मळ्यान खंयच्यान खंय तरी वचून तो आपल्याला ते धेप खातलो तो ती धेप खावपाक आनी खंयच्यान वचूं हेवटेन वचपाक जायना म्हणून कितें कळ्ळें आमकां हे इन्फ्लुअन्स ऑफ झोना पडले जाय सारकें मगे आमी परत हांगा येवची ना आमी जाली पळय ताळेबीट गेले आमगेले 34 दीस जाले सीएमा काय ताकद ना येवपाक 30 रात एवढी एम्ब्युलन्सी येता वता आतां तो एम्ब्युलन्सी पसून पावता काय कितें तें हांव सांगपाक शकना. तुम्ही म्हणता की तुमकां जाय तशें जाल्या शिवाय तुमी हांगासरल्यान वचपाची ना कारण ताजे पळय कितें आसा न्ही महाराष्ट्रा काल गेल्ले आसतना तो पळय ताची परिस्थिती काल कसो ताका हे दिलें न्ही आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयले कडेन हेज्या उतरांचेर आमचो विश्वास ना कितें आतां भिवपाची गरज तुका आसा आमकां ना चिमलकाराक ना. दुसरें तो कोण तो पळय सांगता न्ही एकल्यान म्हाका फोन केल्लो थंय निल्ले साकून हो खंय कोण तो केदार नायक पळय म्हणटा तो खंय त्या वटेचो खंयचो आमदार कित्याक रे तेडे खंय 5 किल खंय पळय तुका साकार वाटल्या आनी तेवटेच खंय कॅजिनो हाडून घेतला कितें केदार नायक तूं आमच्या बरी पडलें आमी चिमलकारा तूं ज्या दिसा घरा कडेन येवता आमी फाटीं फुडें रावची ना. दुसरें सरकारा सांगता हे पळय भांगराचे पत्रे लायले ते रातोरात काडचे तूं सरकार रातची घडयता कित्याक म्हणून हे पत्रे काडचे नाजाल्यार रातची आमी बायलो दादले हाडची ना आमी बायलो कळ्ळें हे सांगता तुका आनी आयतार म्हणल्यार टायम दिता हांव ते पत्रे तुवें काडचे नाजाल्यार आमी मोडटलीं मागीर तूं म्हणनाका आमी कायदो हातीन घेतलो म्हणून कायदो हातीन घेवपाक तूं लायता आमकां आनी आज तुवें ते 163 लायिल्ली न्ही कित्याक नहीं वो आया था ना तुम्हारा नबीद बाबू ये क्या चल रहा है नहीं वो नक्षलवादी आहे अशें तुका म्हणजे पडटा आशिल्लें म्हणून तुवें ते 163 थंय लायिल्लें देव बरो